नमस्कार माझ्या मोगाच्या भावांनो आणि भयणींनो. सगल्यांक अ व्हेरी हॅपी न्यू इयर. तुमचे सगल्यांचे वर्स बरें वयचे. सो आयज ह्या नव्या वर्साच्या दिवसा आमी एक न्यू रेसिपी घेवन येयला, छोले मसाला. सो ह्या रेसिपी करपा खातीर हांव रातचो चिंत्तालो फाल्यां सकाळचें कितें करचें म्हणून. चिंत्ता बरो मातसो लेट जालो आनी मनान एक भिरांती आशिल्ली की चणे फुगतले ना ते इतले लेट घालतकीर. सो तुमच्या वांगडा अशें केन्ना कितें जालें न्हू जाल्यार तुमकां एक उपाय सांगता. तुमकां जाय त्या क्वॉन्टिटीन चणे घेयात, तांकां बरें धुवन काडात 3-4 फावटी आनी मागीर एका आयदनान घालून तातूंत इल्लें धगधगीत उदक घालात. सामकें खतखतीत घालनाका, मिडियम घालात. इल्लें मीठ घालात आनी धांपून ठेवात. कळ्ळें? धांपून ठेवतकीर तुमकां पळय अशें जशें हांवें दवरला पळय सेम तुमकां अशे चणे मेळटले सारके फुगलेले काय बरे. हे हांवें म्हाका दिसता रातचे 3 सुमार घातिल्ले फुगपाक आनी आतां सकाळचीं सुमार 9 वाजलेलीं आसा. कळ्ळें न्हू? बरेंच ते फुगून येयल्लेले आसा. आतां आमी हे चणे काडून कुकरान घालून शिजयतले. हे पळयात तुमी काय बरे फुगलात ते. तर आमी आतां हे चणे जे आहा ते कुकरान ट्रान्सफर करया. आमी एक 2 ग्लास उदक घालया. एक चम्मच भर मीठ घालया भितर. आतां आमी कुकराचें धांपणें लावया. आनी गॅस चालू करून मिडियम फ्लेमाचेर शिजोवन घेवया. आतां जे म्हणसर आमचे चणे शिजता तितले पर्यंत मुखारची ग्रेवीची तयारी करुया. चला. सो हांवें ग्रेवी खातीर आतां 3 कांदे घेतलेले आसा आनी 2 टमाटा घेतला. सो ते 3 कांदे आमी बारीक चिरून घेवया आतां. सो कांदो तर आतां आमचो ऑलमोस्ट चिरून जाल्लेलो आसा आनी टमाटाची आमी आतां प्युरी करून घेवया. सो आतां आमची टोमॅटोची प्युरी रेडी जाल्ली आसा. एक मात लक्षांत दवरात, हांवें टोमॅटा वांटून घेता आसतना उदकाचो उपयोग करूनाशिल्लो, बेश्टी टोमाटा वांटून घेतलेली. आतां आमी एक पॅन घेतला. सो तें तापलेलें आसा. सो तातूंत आमी इल्लें तेल घालया. आनी तितून जो आमी चिरलेलो कांदो आसलो तो कांदो घालया. आनी मातसो बरो भाजून घेवया. आतां जशें की तुमी पळोवंक शकता आमचो कांदो बरो भाजलेलो आसा. सो आमी हाका मातशें सायडीन काडया आनी इल्लेंशें तेल भितर घालून थोडेशे खडे मसाले भाजून घेवया. सो आमी थोडी लवंगां, मिरयां, वेलची आनी इल्ली तिकी घेतलेली आसा. ही आमी हातून घालया. हे आमी बरें मिक्स करून घेवया.
बिकॉज आमकां हे सगळें मिक्स करून परत मिक्सराक लावन वांटून घेवन हाची प्युरी तयार करपाक जाय. कांदो आमचो आतां शिजून बरोच ब्रावन जाल्लेलो आसा आनी तितून थोडी आतां काजूची बियो ॲड करया. आतां आमी कांदो आनी काजूची जी पेस्ट केल्ली आसा खड्या मसाल्या सकट ती तयार जाल्ली आसा. सो ती आमी पॅनान घालून घेवया. तातूंत उदक ॲड करया. मातसो खतखतो येवपाक लागलेलो आसा. सो आतां आमी जे टोमॅटाची आमी प्युरी केल्ली तिवूय तितून ॲड करया. हातून आमी आतां थोडेशे मसाले ॲड करुया. 1/2 टीस्पून आमी हळद घेवया. 1 टीस्पून मिरची पावडर, 1/2 टीस्पून जिरा पावडर आणि 2 टीस्पून सुके कोथमिरीचो पावडर. त्यात आमी 2 टीस्पून छोले मसाला घेवया. मसाले बरे मिक्स करून घेवया. चवेस प्रमाणे 1 चमच मीठ हांव घालता आनी इल्लीशी हांव साकर उडयता भितर. ग्रेवीक आतां आमचो बरो खतखतो येयल्लो आसा. सो जे छोले आमी उकडून दवरलेले ते आमी हातून ॲड करया उदकाचे सकट. तुमकां जाय जाल्यार तितून आनी मीठ ॲड करूं शकता तुमी तुमच्या रुची प्रमाणे. आतां आमी हेका धांपणें लावन बरो खतखतो काडून घेवया. आतां आमचे छोलेक बरो खतखतो येयल्लो आसा. सो आमी हातून 1 चमच बटर घालया आनी बारीक चिरून दवरलेली इल्ली कोथमीर आसा इल्ली ॲड करया. आतां आमचे छोलेक आमी मातशे वेळ धांपया आनी आमची गॅस बंद करून 10-15 मिनटां हेका अशेंच सोडया. मागीर खावया. केन्नाय गरम गरम खाल्यार न्हू तुमकां तो टेस्ट मेळना. हय, ती गजाल वेगळी. थंड खावपाक मातशें हें येता पण तुमी केन्नाय पळयलां आसतलें जो आमी रोस चण्याचो रोस हे कितेंय करता नुस्त्याची कडी सकाळची आमकां तितली बरी लागीना पळय तितली आमकां सांजची बरी लागता. सो ते सगळे फ्लेवर्स जे आसा ते मिक्स जावपाक ताका थोडे टायम जाय. सो आमी ताका गॅस बंद करून दवरया. अशें न्ही की वरावर दवरया. 10 ते 15 मिनटां सोडया आनी मागीर आमी सर्व करया. सो तुमकां जर म्हाजी रेसिपी आवडलेली आसा जाल्यार प्लीज चॅनलाक लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी व्हिडिओ तुमच्या मोगाच्या इश्टांक शेअर करात. चॅनलाक सपोर्ट करा. थँक्यू. परत मेळुया दुसऱ्या एक व्हिडिओन.